ह्या दिसांनी गोंयांत मराठी भास गोंयच्या राजभास कायद्यांत घालपाची एक चळवळ चालू आसा आनी ही चळवळ सुभाष वेलिंगकर जो चलयता तो मनान घुसपल्लो कहो दिसता। गोंयाक जे घटकराज फावो जालें, स्टेट फूड फावो जालें, ते भाशेचेर आदारून फावो जालें। म्हणजे गोंयची राजभास पयली कोंकणी तारायली आनी ते भाशेचेर आदारून गोंयाक घटकराज फावो केलें। म्हणटोच आतां गोंयच्या राजभास कायद्यांत दुसरी भास येवपाचो प्रश्नूच येना। देखून हांव म्हणटालों, इतलें शिकप आसलेल्या आनी जाणार म्हूण समजतल्या सुभाष वेलिंगकराक ही गजाल कशी समजना तें म्हाका खबर ना आनी तो मनांत खंय तरी घुसपला अशें दिसून येता। दुसरें, सुभाष वेलिंगकर पुर्तुगेजाचो आनी रोमी लिपीचो खूब दुवेस कोत्ता। ताच्या सांगण्या प्रमाणे पुर्तुगेजांनी गोंयांत रोमी लिपी हाडली आनी रोमी लिपी तांणी गोंयांत कित्याक हाडली हाचेंय तो कारण दिता। ताच्या सांगण्या प्रमाणे पुर्तुगेजाच्या काळार जाणी धर्म बदललो, त्या लोकांक मराठींतल्यान वाचूंक दिवंक जाय आसलें म्हणून पुर्तुगेजांनी रोमी लिपी हाडली आनी ते रोमी लिपींतल्यान तांणी मराठी भास बरयली आनी त्या लोकांक वाचूंक दिली। अशें आसा जाल्यार सुभाष वेलिंगकर जो मराठी भाशेक 1000 वर्सांची परंपरा आसा म्हूण सांगता, ताणें 450 वर्सां गोंयांत पुर्तुगेजांनी राज चलयलें, त्या पुर्तुगेजांचे आनी रोमी लिपीचो काळजांतल्यान उपकार आटोवंक फावो। कित्याक पुर्तुगेजांनी रोमी लिपी वापरून मराठी भाशेक उबारून दवरली आनी हो उपकार ताणें आपणाचे गांठीक मारून दवरूंक जाय आनी पुर्तुगेजांक ताणें देव बरें करूं म्हणूंक जाय। ग्लोबल कोंकणी फोरम फाटलो 30 आनी 7 वर्सांचो एक मुद्दो आसा तो घेवन फुडें वता आनी तो मुद्दो म्हणल्यार रोमी लिपीक गोंयच्या राजभास कायद्यांत जागो दिवप। फक्त देवनागरीक घालून रोमी लिपीचेर ओनीत केल्ली आसा। ही ओनीत पयस करूंक फाटलीं 30 आनी 7 वर्सां खूब जाण वावुरले आनी आतां ग्लोबल कोंकणी फोरमान तो विशय हातींत गेला। भारताचे घटनेचे आर्टिकल 29 अशें सांगता, ज्या समाजाक आपणाची भास आसा, ज्या समाजाक आपणाची वेगळी संस्कृताय लिपी आसा, तांकां ती सांबाळूंक सगलो अधिकार आसा। हो मुळावो अधिकार हातांत घेवन आनी भारताचे घटनेक धरून ग्लोबल कोंकणी फोरम गोंयच्या राजभास कायद्यांत रोमी लिपीचेर जी ओनीती जाल्या तिच्या आड झुजता। म्हणटोच सुभाष वेलिंगकरान आमचेर टिका करची न्हय, कित्याक जी रोमी लिपी ताचे मराठी भाशेक सांबाळलोली तेच रोमी लिपीन कोंकणी भाशेकूय सांबाळल्या आनी हें आमकां इतिहास दाखोवन दिता। म्हणटोच रोमी लिपीच्या वावुरप्याच्या पांयांक धरून आपूण आपणाची मराठी भास घेवन राजभास कायद्यांत पावतलो, ही जी सुभाष वेलिंगकर सपनां सोपनेता ताणें ती सोडून दिवची आनी सोमेस्तांक तो खंयचे घटनेच्या आदारून मराठी भास गोंयच्या राजभास कायद्यांत घालूंक सोदता तें ताणें सांगून दिवचें।